माय मोगाचं येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरवे पळयाच्यो हेडलायन्स. चांदोर सावन मडगांव येवपी बशीन जरेवाडो दवरली हांगा पर्यटक टॅक्सीक दिलो धपको. कारीचे जाले बरेच लुकसाण. या सुवातेर स्पीड ब्रेकराचो प्रस्ताव पास जावन लेगीत कामाक कळाव जाल्ल्यान थळाव्यांनी उक्तायली दिडो. खोर्ली ते कानका वचपी रस्त्यार कोयराच्यो राशी. कोयर उडयतल्यांक 5,000 रुपया तालाव घालतले म्हण सांगिल्ले म्हापशा पालिकेन. तरीकय लोकांची हलगर्जीपणा चालूच. लोकांक पालिकेचो भय ना भय, जाता प्रश्न निर्माण. आणि आता याच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. चांदूर सावन मडगांव येवपी बशीन जरेवाडो दवरली हांगा पर्यटक टॅक्सीक धपको दिलो. बरे म्हण बरे, कोणाक काय जाले ना, पूण कारीचे बरेच लुकसाण जाला. मायना कुडतरी पुलिसांनी घडणुकेचो पंचनामो केलो. या सुवातेर अपघात जायत आशिल्ल्यान थळाव्यांनी स्पीड ब्रेकराची मागणी केल्ली. प्रस्ताव लेगीत पास जाल्लो खंय, तरी ह्या कामाक कळाव कित्याक जाता, थळाव्यांनी जाप मागला. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आसात ते दवरले आसात आनी वो दवरलेचो मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड वो मडगांवच्यान चांद्रा साकून कुडचड्यार वो रोड गेले कडेन आसा आनी वो बायपास रोड काडले जाल्ले कारणान हांगच्यान येरादारी जी आसा ती खूब वाडले कडेन आसा आनी हो रोड जो आसा वो रुंद आसातच पूण येरादारी खूब वाडले कडेन आनी हेजे खातीर एवरी डे हांगा एक्सिडेंट जातात. हांगा लोकांनी मागलेले की स्पीड ब्रेकर बी घालचे म्हणून स्थानिक पंचायत जी आसा ह्या पंचायतीन मागले कडेन आसा पंच मेंबरान की हांगा स्पीड ब्रेकर घालचे म्हणून. आनी कित्याक खूब एक्सिडेंट जाता आनी असोच एक्सिडेंट जो आसा वो राती एक जाले कडेन आसा. ती बस येताली सावड्डी साकून. ह्या बसीन जेन्ना बस ही दवरले पावली झरी वाड्यार वचपाची रस्त्याचेर थंय खंय तरी बसीचो ब्रेक लागलो ना आनी तेणें जी मुखार ट्युरिस्ट गाडी वताली त्या गाडयेक धपको दिलो आनी धपको दितरेक त्या गाडयेचें खुबशें लुकसाण जें आसा हें जाले कडेन आसा. हांगा मागीर लोक एकठांय जाले, पुलीस येयले, पुलिसेन मागीर येवन पंचनाम केलो आनी तो बस जी आसा आनी गाडी आपल्या ताब्यात घेतले कडेन आसा. हांगा स्थानीक लोक जे आसा ते सांगले कडेन आसा की आमी कितलीशीं एप्लिकेशन दिली म्हणून की ह्या रस्त्याचेर स्पीड ब्रेकर घालचे कित्याक एक्सिडेंट खूब जाले कडेन आसा. खूब जाणाले हातपाय मोडले कडेन आसात. पूण खंय तरी सरकार हेजेर दखल घेतना. सरकार म्हणल्यार PWD ऑथॉरिटी. आतां तेणी जो स्थानीक MLA जो आसा उल्हास तुयेकर हेका तेणी एक अपील केले कडेन आसा की मातशें लक्ष घालून तुमी ह्या हेजेर स्पीड ब्रेकर घालचे आनी लोकांक रिलीफ दिवचे म्हणून. कितें जालां तूं हांगा ही कार आसली मुखार आनी फाटल्यान बस आसली आनी एक भुरगो क्रॉसींग सायडार क्रॉस करतालो आनी क्रॉसींग केलें. मेन थिंग कितें तूं हांगा ऑलरेडी स्पीड ब्रेकर हांवें रिजर्वेशन पास जाल्लें आसा. आनको PWD कित्याक फाटी करता म्हणून आमच्यानी कॉपी बी सगळी आहा. स्पीड ब्रेकर जाल्यार जावपा पाना आहलें. ऑलरेडी PWD रेजोल्युशन घेवन दिल्लें आसा पूण तें घालूं ना. मागता आमच्या मुखार MLA लागीं जाता ते ताबोट PWDचेर कितें तरी एक्शन कार्य करून स्पीड ब्रेकर हांगा घालून घेवचो. आमचें रेजर्वेशन घेतलेलें तें आसा बॉडी आनी हांवें ताका रिक्वेस्ट केल्ली आहा. सो जाता तितले बायक मातशें हेचेर लक्ष घालून आमच्या MLAन हे करून मातशें स्पीड ब्रेकर घालपाचो करचो. हेजे पयलीं एक्सिडेंट जाले हांगा एक्सिडेंट भरपूर जाता. एक न्हू कितले जाता कित्याक रस्तो मातसो नेवरो आहा न्ही तो आनी तेन्ना भितर डिवायडर आहा. डिवायडरान तितले दोन वचपा वचना न्ही. सो ताका लागून आमी स्पीड ब्रेकर घालपाक हें केलें रिक्वेस्ट केलें. सो स्पीड ब्रेकर कांय हें जायना. ऑलमोस्ट म्हाका आतां 7-8 मंथ जाले रेजिस्ट्रेशन घेतल्यार. सो तुमकां जाय स्पीड ब्रेकर हांगा स्पीड ब्रेकर जाय हांगा क्रॉसींग आहा न्ही. हांगा घरा लोक हांगसर चर्ची कडेन वयता. हांगा जाय मेन चर्ची कडेन क्रॉसींग झेब्रा मागले तेवूय जालें ना तेंच्यांनी. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगावकर. घेऊ एक लहानसो विसव.
विसावा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. खोतीगांव पिंपळामळ रान खात्याचे चेक पोस्ट बांदपाक सुरवात केल्ली. थळाव्यांनी ते बंदय उडयले. पूण फावरान ते काम परतून सुरू जाल्ले खंय. आमची रान खात्याक पुराय तेंको आसा. ते रान जीवनाचे भलायकेक लागून वावुरतात. पूण गावात गेट घालपाक आमचो विरोध आसा. खोतीगांव, श्रीस्थळ आनी पैंगीण पंचायतीच्या सरपंचान बसकेक आपलो निर्णय सांगलो. काणकोण तालुक्यातल्या खोतीगांव पंचायत वाठारात आशिल्ल्या पिपळावळ हांगासर रस्त्याच्या लागीं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जे घर बांदता ते घराक लागून सद्याक तरी संपूर्ण खोतीगांव, गांवडोंगरी आनी काणकोण तालुक्याक एक वादग्रस्त विशय तयार जाल्लो आनी ह्या विशयाक लागून कांय खोतीगांवांतल्या सुमार 100 लोकांनी मामलेदार, कलेक्टर त्याच बरोबर पंचायतीक निवेदनां दिल्लें. तरी पूण हें काम जोमान चालू आशिल्लें आनी सद्याक पंचायत सुद्दां ज्या पद्दतीन लोकांक कॉपरेट करपाक जाय आशिल्ली त्या पद्दतीन जायत नाशिल्ली. त्या वेळाचेर आयज ह्याच विशयाक अनुसरून खोतीगांव पंचायतीचे सरपंच, श्रीस्थळ पंचायतीचे सरपंच आनी पैंगीण पंचायतीचे सरपंच आनी त्याच बरोबर हेर तांचे समर्थक एकठांय येवन आयज ह्याच विशयाक दुजोरा दियत तांच्यांनी सांगलें की जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कितें घर किंवा आनी कितें करता तांकां आपलो सपोर्ट आसतलोच. कारण खंय फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जे आसा वायल्ड लायफाक किंवा वायल्ड लायफा रिलेटेड रस्ते किंवा वेगवेगळ्या डेव्हलपमेंटाच्या कामाक मदत करता जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जे कितें करता ते करूं दी. पूण ह्या हांगा रस्त्याचेर म्हणजे खास करून पिपळामळ हांगासर गेट मातशे आपूण घालपाक दिवचे ना आनी जर घातली जाल्यार आमी उगी रावचे ना. आनी सद्याक हो विशया संदर्भान आपूण रायटींग लिखीत स्वरुपाचे पत्र लेखन करून घेतले अशें ह्या वेळार खोतीगांवचे सरपंच वृंदा वेळीप हाणें सांगले. काणकोणच्या खोतीगांव पंचायतीत रान खात्याच्या चॅकपोस्टाचे चलिल्ल्या बांदकामाक लागून थळाव्यांच्या कपलार आटयो पडल्यात. हे बांदकाम थळाव्यांनी मागण्यो करून बंद दवरिल्लें. पूण एका म्हयन्या उपरांत परतून चालू केलां. थळाव्यांक कसलीच आडमेळी जावंक फावना. आमी आंदोलन करतले अशी शिटकावणी खोतीगांव जागृत नागरीक संघटनेन दिल्ली. तरी हे काम नेटान चल्लां. म्हणून आज ह्या लोकांनी रान ती वयली सांबाळली म्हणून ती आज आसा टिकून. पूण तेजेर फॉरेस्ट एक्शन घेता, रिजर्व फॉरेस्ट फातर घालता. त्या आमदारा दिसना बाबा ते ह्या लोकांक त्रास जाता म्हणून गेट घालचे म्हणून कळटा. पूण त्या आमदारा दिसना बाबा ही गेट नाका आनी हे रिजर्व फॉरेस्ट जाय फाल्यां लोकांक भितर वचोंक मेळची ना हें तेका कळना. ना जाल्यार तूं कितें आमदार तरी सांगा मरे तें बरें. आमदार म्हणटा असो आसपा जाय. आतां सगळ्या नांव गेलां पळय न्हू तें कांयच केलें ना. सूड बुद्धीचें कितें करून जाय राजकारण आनी सूड बुद्धीचे गेटी घालपाचे लोकांचेर वो आक्षेप करपाचो असो संभव येवपा जायना. आनी येवप न्हू हें बरें नितळ आनी बरें स्वाभिमानान आमचें काणकोण चलपा जाय. आख्खे काणकोणकर आणि अख्खे गावणकर खोतीगांव सगळे एक जाण हे आम्ही परत सांग. आम्ही आता सगळे काणकोण गावणकर हे सगळे लोक एक जाण आम्ही आंदोलन करतले म्हणजे रस्ता अडयतले. खोतीगांव, श्रीस्थळ आनी पैंगीण वाठारांतल्या सरपंचांनी रान खात्याच्या बांदकामाक पुराय तेंको दिवपाचें स्पश्ट केलां. रान खातें रानजीवन आनी उदरगतीचेर वावुरतात. पूण आमी गांवांत खात्याक गेट घालपाक दिवचे ना, सरपंचान सांगलें. जशें उदका रावन माश्या कडेन वयर करपाक जायना तशे पद्दतीन आमच्यांनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन वयर करपाक जायना. कारण खोतीगांव, पैंगीण आनी लोलयेचो तिडवण भाग हो सुद्दां कांय अभयारण्य येता, वायल्ड लायफा येता आनी ताका लागून आमकां खुबश्यो गोश्टी तेमकांय बी सांबाळून घेवच्यो पडटा. आनी तेमी आमी सांगलें की आमी तुमकां सांबाळून घेतात. आनी अशे परिस्थितीन आमी आतां पंचायत बोर्ड जाले नंतर खुबशीं गांवां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या जमनींतल्यान आमी केलां. इवन आवळी वचपाची वाट जाण्यार आतां मोटरसायकल वचपाक लागला दोनी वाटेन. मागीर बड्डेची वाट चालू आसा. ते जे काम करता पळय तेमकां डायरेक्ट पंचायतीचें परमिशन लागना म्हूण सांगता आसतलें. तेमकां डायरेक्ट ऑर्डर तेमची पंचायत कांयच लागना तेमकां. तुमचो सपोर्ट आसता काय? आमी तांकां कांय सपोर्ट करूं वचो ना न्हू. पूण जे आमची कामां जाता बरी जाता तेंचो आमकां हातभार आसा. मुखेल म्हळ्यार आमचो ट्रायबल भाग जो आसा खोतीगांव, गांवडोंगरी, आमोणे पैंगीण सुद्दां तातूंत कांय भाग येता, माली तेरमाळ आसा. सो हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या अंडर येता आनी ह्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या अंडर आशिल्ल्यान आमचे जे ट्रायबल सगळे भाव भगिनी जे आसा तांकां सगळ्यांक फॉरेस्टाचो आदार हो जायच. फॉरेस्टा शिवाय खंयचीच कामां जायना आमची.
आनी आतां मेरेनचें जशें वृंदाबाईन सांगलें तशें की फॉरेस्टाचो आमकां खुबदां फालो मेळिल्लो आसा. आतां रानाक आशिल्लें आमकां जें लागता ती लांकडां लागता तें ज्यो गरजो आहा घरा खातीर कितें आहा ती मिनिमम सुद्दां फॉरेस्टाच्या सपोर्टान म्हणजे जी मेल्ली झाडां आसा कितें आहा ती सुद्दां आमकां फॉरेस्ट आमच्या बांधवांक व्हॅल्यू म्हणून इतकें सामकें व्हडलें हें करपा वचना. पूण ज्यो गरज आसा ती त्या भागार रावता म्हणल्यार ती गरज त्या आमच्या सगळ्या लोकांची भागता. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, गौतमी गांवकर आनी मुजैफ शेख. फोंड्या केटीसी बस स्टँडा मुखार अंडरपासाचे काम चालू आसा. हे काम गॅस पायपलायनीक लागून उरिल्ले. ती पायपलायन आता शिफ्ट केल्या पूण अजून मेरेन कामाक गती येवंक ना. केन्ना पुराय जातले हे काम पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. आसात तेन्ना कदंबा बस स्टँडाच्या ऑपोजीट आसा हायवेचेर आनी हो अंडरपास ब्रीज आहा हे ब्रिजाचें काम जालां पूण अंडरपास जे आसा त्या अंडरपासाची जी एक वणत आसा ती अजून जावं नासली. कारण म्हटल्यार हाचे ती गॅस लायन जी आसा ती अजून ती शिफ्ट करून आयली पूण आतां ती गॅस लायन ऑलरेडी शिफ्ट केल्या. आता पळोवया PWD सदां सांगताली की हे जे काम रखडलां ते फक्त गॅस लायनी लागून रखडल्या आनी आतां जी वणत पळयता तुमी ती वणटीक सद्याक आतां पायपलायन उरल्या ती फक्त वॉटर पायपलायन उरलेली आसा आनी केबल उरलेले आसा. आतां पळोवया हे कितले फास्ट काम करतले कित्याक हे काम जायना तो ओपन करिना तो पर्यंत हो जो अंडरपास आहा तो ओपन जावचो ना. आतां कितले फास्ट काम करते एक्चुली हे काम जाता फेब्रुवारी जावपाचें जातलें ते फेब्रुवारीचें अजून आतां जावंकूच ना. मार्च जालो आतां एप्रील काबार जाता आयलो पूण हे काम जातलें केन्ना आतां ते आमी पळोवया. आनी जे लोक आतां डिपेंड आसा जे जंक्शन आसा जे लागीं वचपा जंक्शन आसा ते खूब त्रासदायक जाल्ले आसा आनी हांगा डेंजरस जाल्लें आसा. कारण म्हटल्यार ज्यो गाडी येतात फर्मागुडीची गाडी येता त्यो फास्ट येतात आनी पुणेच्या गाडी येता त्योय फास्ट येता आनी मुखार मिडियन दवरलो आसा त्या मिडियना लागून खूब हांगा त्रास जातात. दुसरे म्हटल्यार लायटी ना हांगा तेका लागून प्रॉब्लम जाता. हांगा एक्सिडंटूय खूब जाल्ले आसात. पूण आतां पळोवया ही कितले बेगीन काम जातलें आनी PWD कितले फास्ट काम करतलें ते. गोवा कृष्णा नायक फोंडेच्यान. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. खोर्ली ते काणका वचपी रस्त्यार कोयराच्यो राशी पळोवपाक मेळटा. म्हापशा पालिकेन सुवातेर कोयर उडोवचो न्हू, कोयर उडयतल्यांक 5,000 रुपया तालाव घालतले असो बोर्ड मारूनय लोक थंय कोयर हाडून उडयतात. लोकांची हलगर्जीपणा काय लोकांक पालिकेचो कांयच भंय ना हो प्रस्न निर्माण जाता. पळयात नितीक्षा गांवकाराचो स्पेशल रिपोर्ट. सध्या आमी आसा खोर्लेच्यान काणका वयता त्या रस्त्याचेर आनी ही खोर्लेची एंड लायन आसा. हांगा आमी पळोवपाक शकता रस्त्या कुशीक बरीच घाण पातळिल्ली आसा. म्हापसा नगरपालिकेन हांगा नो गार्बेज डंपिंग झोन असो बोर्ड मारिल्लो आसा आनी कोण जी गार्बेज हांगा डंप करता ताका 5,000 रुपया ते फायन मारतले अशें तांच्यांनी ह्या बोर्डाचेर हांगा बरयल्लें आसा. तरी आसतना लेगीत आमकां हांगा रस्त्या कुशीक बरीच घाण पातळिल्ली पळोवपाक मेळटा. कितलेशेच दीस जाले ही घाण हांगा अशीच पडलेली आसा. आतां आमी पळोवपाक शकता ही जी गार्बेज आसा ही रस्त्या मदीं पाविल्ली आसा आनी ह्या खातीर हांगा ट्रॅफिक कंजेशन जाता. तशेंच खुबशे लोक हांगा हाडून जी गार्बेज डंप करता तेंचेर आयज खंय तरी कारवाय करपाची गरज आसा. बिकॉज आयज आमी पळयतात खंय तरी म्हापशान हे खुबशे आमकां स्पॉट्स पळोवपाक मेळटा आनी हो मेन असो स्पॉट हांगा जाल्लो आसा. सो जाता तितल्या बेगिना संबंधीत यंत्रणेन हांगा कारवाय करून ही जी गार्बेज आसा ही नितळ करपाची गरज आसा.
ह्या स्पॉटार ज्या जाग्यार उबी रावले आमी तो म्हापसा म्युनिसिपालिटीचो लास्ट एंड वेर द काणका आनी वेल्ला पंचायत स्टार्ट्स. आनी ह्या स्पॉटाचेर तूं पळयल्यार एवरी डे लोक हाडून हांगा गार्बेज उडयता. आनी गार्बेज सच अ न्यूसन्स जाला. हाफ द रोड इज फिल्ड वीथ गार्बेज आनी अर्द रोड गेल्ल्या कारणान ट्रॅफिक प्रॉब्लेम जाता. अर्द्या रोडाचेर गाडी वचना. आनी सकाळचे आज एक फोटो आमी शेअर केला ऑन म्हापसा रिपोर्टर ग्रुप. ताचेर 7-8 गाय आसा प्लॅस्टिका सकट ते गार्बेज खातात. ते पळयत जाल्यार कोणाकूय वायट दिसतलें. आनी अशें गार्बेज जे पळयत जाल्यार म्युनिसिपालिटी शूड एक्ट ऑन इट. सो आय कॉल्ड म्युनिसिपल चेअरपर्सन. वॉट शी सेड की आपूण ताचेर लक्ष दिता आनी कितें चेंजीस जातले म्हणून. सो नथींग सीम्स हॅपनिंग ऑर देर इज नो बिल फॉर दॅट. सो वॉट आय सजेस्ट की एक कोण तरी हांगा एक 3 महिने तरी कोण बसयलो मनीस, मे बी अ होमगार्ड ऑर अ स्टाफ ऑर अ सेक्युरिटी ऑन पेमेंट आनी हेफ्टी फायन घाली दोज ऑफेंडराक जाल्यार सॅलरी रिकवर जातली आनी हे प्रॉब्लेम परमनंटली सॉल्व जातले. पूण हे समबडी हॅज टू डू इट. लोकल म्युनिसिपालिटी ऑर पंचायत खंयच्या एरियेन ते येता आनी पळोवचें पडटलें न्ही. हे डोर टू डोर तुमी कलेक्ट करता गार्बेज. इट्स द बेस्ट थिंग यू आर डुईंग. डोर टू डोर करून सुद्दां जर हे जाता जाल्यार ताचेर कितें तरी उपाय काडचो पडटलो. नाल्यार हे इज अ न्यूसन्स. लोकांक घाण त्या भायर ट्रॅफिक प्रॉब्लेम. अर्दो रोड गार्बेजान तो अर्द्या रोडार गाडी चलोवंक मेळना आनी गायो येवन त्यो प्लॅस्टिका सकट खाता. हे दीस इज नॉट गूड इन द सिव्हिलायज एरिया. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर. हवामान सुकें आसतलें नितळ मळबाचो अदमास आसा. खर उष्णताय जाणवतली. भलायकेची खासा जतनाय घेवपाचो सल्लो हवामान विभागान दिला. बुधवाराक कांय सुवातींनी हलक्या पावसान हजेरी लायली. सकाळी दमट परिस्थिती आसतली जाल्यार दनपरां उष्णताय जाणवतली. आयचे चडावात आनी उणें तापमान 35 डिग्री सेल्सियस ते 26 डिग्री सेल्सियस मजगतीं आसतलें. बोट धन्याक खासा शिटकावणी दिवंक ना. हवामान सुकें. नितळ मळबाचो अदमास. खर उष्णताय. भलायकेची जतनाय घेवपाचो सल्लो. आयचे तापमान 35 डिग्री सेल्सियस ते 26 डिग्री सेल्सियस. बोट धन्याक शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आजचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसप.